सुरवातीक सगळीं उबी रावया. आमी गायन घेवया A7 पेज 4. 내와자 동날 조르야 다자 몰리란 소모야 내와자 동날 조르야 다자 몰리란 소모야 Solves por polvo Soltongra paros volto Solves por mondir Soglia porosus volte Nevaja dongra toruya Tacha moliran tomoya Nevaja dongra toruya Tacha moliran tomoya सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुका जेजू कृपा दिवं. आयचे मीस भेटयला तिसऱ्या वर्साचो उगडास संपलेल्या नतालिना गोन्साल्वीस हे भयणीक सासणाचें सूख आमी मागता. तेच बरोबर दुसरें इंतेसांव वाडदीस सोमया रायन डिसिल्वा ताचेरूय देवाचो आशिर्वाद ह्या मिसांत मागता. पिटर फेर्नांदीस आयज आपलो वाडदीस संभ्रमता ताचेरूय देवाचो आशिर्वाद आमी मागता. आनी ब्रदर स्नायटर डिकन जालो तो आतां डिकन स्नायटर पेरेरा आयज आपलो वाडदीस संभ्रमता ताचेरूय देवाचो आशिर्वाद मागता. फाबियोला फेर्नांदीस आपलो पयलो वाडदीस आनी सनिटा मार्कीज आपलो वाडदीस संभ्रमता. सगल्यांचेर देवाचो आशिर्वाद ह्या मिसांत आमी मागता. अल्विटो सांतियागो हो भाव पिडेंत आसा मागूंक लायला. खरेंच भशेन ताकाय देवाची पेखवणी ह्या मिसांत आमी मागता. आनी आमच्या जोड्याकल्याची मागणी ह्या मिसा बलिदानांतल्यान आमी बापाक उबारुया. अदीक करून कोरोना व्हायरस हे पिडेकूय सांपडल्या तांकांय पेखवणी आमी मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसो. तुमचे सवे आसो. हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजांतावन दूख दवरतल्यांक बोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकुतकोर सोम्या काकलुतकोर तूं पातक्यांक आपूंक खायलाय. क्रिस्ता काकलुतकोर क्रिस्ता काकलुतकोर आमचे खातीर विनोती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकुतकोर सोम्या काकलुतकोर सोर पदवेदार देव आमची काकूत करो आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक आमेन. प्रार्थुया. देवा सोर वस्तूंच्या रोसणारा आनी सांबाळणारा आमचे तुजी दोयाळ दीस घाल. सगल्या काळजान तुजी सेवा करून तुजे बोगसणे जोडूंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससनांक. आमेन. भागिवंत पावलून कोरिंतकारांक बरयलेले पयले चिकी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, हांवें तुमकां परगोट केलां, तुमी मानून घेतलां आनी थीर भावार्थान सांबाळटात त्या शुभ वर्तमानाचो तुमकां आतां उगडास कोत्ता. हांवें तुमकां तें परगोट केलां तशेंच तें तुमी सांबाळशात जाल्यार ताचे वरवीं तुमचें तारण जातलें. ना जाल्यार तुमचो भावार्थ निर्फोल. बरें तर पयले सुवातेर
जी हांवें शिकवण घेतल्या तीच तुमकांय हांवें दिल्या म्हणजे पवित्र पुस्तका प्रमाणे क्रिस्त आमच्या पातकां पासत मेलो ताका निकिपिलो पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जिवन जालो आनी केफासाक आनी उपरांत 12 तो दिसटी पडलो त्या उपरांत एकाच फाराक 500 अदीक बाबा भयणींक दिसटी पडलो हांतलीं जायतीं जाणां आजून जिवी आसात आनी थोडीं मरून गेलीं मागीर दिश्टी पडलो जाकोबाक आनी त्या उपरांत सगळ्या धर्मदुतांक सर शेवटी म्हाकाय दीस भरच्या आदीं जल्मल्ल्याक तो दिश्टी पडलो धर्मदुतां मदें हांव निमाणो देवाचे पवित्र सभेक हांवें धुमालो दिलो देखून म्हाका धर्मदूत म्हणूंक फावना तरी देवाचे कृपेन हांव धर्मदूतूच आनी ताणें म्हाका दिल्ली कृपा निर्फळ जावंक ना पूण परतेंच जाल्यार दुसऱ्या सगळ्यावून हांवें अदीक वावर केला म्हजेच अस्तंगी न्हय पूण म्हजें सवें आसा तें देवाचे कृपेन पूण तें जावं वो हांव जावं तेंच आमी परगट करता आनी तेंच तुमी सत मानलां देवाचें उतोरें देवाचे वडपकार आमचो जबाब सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो म्हणुया सर्वेस्पराक दिनवासाक तो कितलो बरो सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो ताचो मायेमोग मीत नासलोलो इस्रायलाच्या पुता धुवानी म्हणजे ताचो मायेमोग मीत नासलोलो जबाब सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान जैत वेलें सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान केलीं वर्तीं कर्तुत्वां हांव मरचो ना हांव जिवोच आसतलो आनी सर्वेस्पराचीं कर्तुत्वां वर्णितलो जबाब सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो तूं म्हजो देव हांव तुका आर्गां दितां म्हज्या देवा हांव तुजें किर्तन करतां जबाब सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो सगळीं उबी रावया Sorvesporak soy Sorvesporak Sorvesporak soy Sorvesporak soy Sorvesporak Sorvesporak soy कश्टवटल्यानू तुमी भार वायटावल्यानू तुमी म्हजेशी येयात सगळीं हांव एकलोच सगळ्यांक तुमकां शांती समाधान दितां Sorvesporak soy Sorvesporak Sorvesporak soy Sorvesporak soy Sorvesporak Sorvesporak soy सर्वेस्पोर तुमचे सव्य असो तुमचे सवे आसो लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान महिमा तुका सौम्या फारिसेवांतल्या कोणेकल्यान आपणागे जेवणाक ये म्हूण जेजू लागीं मागलें आनी त्या फारिसेवागेर वचून तो जेवणाक बसलो त्या गांवांत वायट नांवाची एक बायल आसली तो फारिसेवागेर जेवणाक बसला म्हूण आयकून ती चंद्रकांती आयदनांत परमळीत तेल घेवन आयली ताच्या पांयाशी फाटल्यान रावन आपल्या दुखांनी ताचे पांय धुवंक लागली आनी आपल्या केंसांनी ती पुसून ताचो उमो घेवन ताका ती तेल लायत आसली ताका जेवणाक आपयलोलो तो फारिसेव हें पळोवन आपल्या मनांत अशें म्हणूंक लागलो
हो प्रवादी जाल्लो जाल्यार आपणाक आफुट्टा ती कोण आनी कसली बायल ती तो जाणा जातलो आसलो, कित्याक ती पातकीन. परतीपाळ करून जेजून ताका म्हणलें, सिमाव, हांवें तुका कितें सांगचें आसा. आनी ताणें म्हणलें, सांग गुरुजी. एका सावकाराक 2 रीणकारी आसले. एकलो 500 दिनार देवो आसलो आनी दुसरो 50. फारीक करूंक तांकां तांक नासली देखून ताणें दोगांयकूय रीण बोगशिलें. म्हणटो दोगांतले कोणाक ताचो अदीक उपकार आसतलो. सिमावान जाप दिवन म्हणलें, अदीक बोगशिला ताका अशें म्हाका दिसता. आनी ताणें म्हणलें, सारकेंच सांगलें. आनी बायले वाटेन वळून ताणें सिमावाक म्हणलें, तुवें हे बायलेक पळयला मो? हांव तुमगेर आयलो आनी म्हजे पांय धुवंक तुवें उदक दिलें नाय, पूण हिणें आपल्या दुखांनी म्हजे पांय धुले आनी ते आपल्या केंसांनी पुसले. तुवें म्हजो उमो घेतलो नाय, पूण ह्या आयल्या ते मेरेन म्हज्या पांयाचो उमो घेवनूच आसा. तुवें म्हज्या माथ्याक तेल घालें नाय, हिणें पोरमोळ घालून म्हज्या पांयांक लायलो. देखून हांव तुका सांगता, हिची जायतीं पातकां बोगसलीं, अशें म्हूण हिचो व्हड मोग दाखोवन दिता. जाका थोडें बोगशिला तो थोडो मोग दाखयता. आनी बरोबर जेवणाक बसलोले ते आपणा भितर म्हणूंक लागले, पातकां लेगीन बोगशिता तो कोण हो? आनी ताणें बायलेक म्हणलें, तुज्या भवार्था वरवीं तुका तारण मेळ्ळें, शांतीन वच. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. भाव भयणीनो, थोडी जाण म्हणटा, हांवें म्हज्या पुताक देवाक सोडून दिला, म्हज्या गोरकाराक देवाक सोडून दिला, म्हजे धुवेक देवाक सोडून दिल्या. केन्ना येता, केन्ना जेयता, केन्ना घरान भितर सरता, कोणाक खबर आसना. म्हाका तेजें आनीक कांय करूंक जायना, जाता तितलें केलें. असले बाप आमचे भितर आसता. आनी जायते फावटी आमकां दिसता, जेन्ना असले पूत धूव जावं गोरकार वो गोरकान आमचे बरोबर वागता तेन्ना आमी म्हणूंक पावता, देव लेगून ताका कांय करूंक जावचें ना, फातोर तो. भाव भयणीनो, देवाक सगलें करूंक घडटा. आनी अदीक करून देव पातक्यां सवें खूब मोवाळ आनी दोयाळ. आयज आमी एक धाकटुली काणी, एक ड्रामा कसो आमी पळयला. आनी ह्या ड्रामांत आयज जेजू कोणागेर जेवणाच्या वसऱ्यान आसा. हो फारिझेव, सिमाव ताचें नांव, सिमाव सायमन द फॅरिझी. ही इनवायटेड जीजस एंड जीजस वेंट. आनी जेजू गेलो कित्याक? जेवंक जाय म्हणून न्हय, ह्या फारिझेवांक कसली तरी शिकोवन दिवंक जाय आसली. आनी देखून जेजू तांगेर वेता जेवणाक. जेजू आयलो तेन्ना सिमाव फारिझेव ते जाय ते मनांत व्हडले चिंतताले. थोडी मनशां आसा, आपूण सगलें जाणा, सगलें बरें करता म्हूण समजतात. तसले हे फारिझेव आसले आनी तांतलो मदें हो सिमावूय आसलो. कोणूय तो जेवणाक बरे भशेन आपयतात त्या काळार जेजूच्या ताका जाय ते फॉलो करूंक जाय आसलें. उदक दिवंक जाय आसलें, उमो घेवंक जाय आसलें, तेल रोखोवंक जाय आसलें. भाव भयणीनो, हें कांयच करूंक ना. दे इग्नोर्ड ऑल दीस फॉर जीजस.
जेजूक ताणें हें सगळें सोडून दिलें. जेजू एक बेश्टो म्हणून समजलें. आनी जीसस न्यू दीस दे हॅव स्किप्ड मॅनी थिंग्स. जेजूक जाय म्हणून न्हय, पूण जेजून ह्या व्हडल्या मनशांची, तोकली आसलेल्या मनशांची चुकी धाकट्यो धाकट्यो दाखोवन दिल्यो. ताणें म्हणलें, सिमांव, हांव तुका कितें एक सांगूंक सोदतां. ह्या वस्र्यान भरलेलो लोक आसा सगलो, आनी तूं ही पातकीन ओस्तोरी आसा, आनी ताचेर ते सगळे फॉर्मण मारताले. आनी जेजूची कांय बरी वागणूक. सिमांव, हांव तुका एक सांगूंक सोदतां. जें तुवें करूंक जाय आसलें तें करूंक नाय. हांव एक धाकटुली काणी सांगता. एक सावकार आसलो आनी ताका रीणकारी आसले. हें सगळें सांगता ताका. ताची पातकां बावबडीन रीण एक 500 आनी 50. कोणाची पातकां, कोणाचें रीण अदीक बोगसलें 500 दिनार आसलेलें अशें म्हाका दिसता. सिमांव सारकें म्हणना 500 दिनार आसलेले ताका अदीक बोगशिले अशें म्हाका दिसता. जायतीं जाण म्हणटा अशें म्हाका दिसता, गेल्यार बरें, मागणें केल्यार बरें अशें म्हाका दिसता. भाव भयणो, जेजू दाखयता धाकटुल्यो धाकटुल्यो वस्तू. सिमांव, सारकें सांगलाय तुवें, अशें दिसता न्हय, सारकें सांगलाय. तुवें कितें मुटलाय तें सारकें अशें दिसता म्हणू नाकाय. हे बायलेचीं जायतीं पातकां आसलीं, हांवें तिका बोगशिल्या. आयज तिच्या भावार्थाक लागून आयज तिका हें देवाचें दायज फावो जाता. आनी जेजू हे बायलेक म्हणटा, वच बाय, तुजीं जायतीं पातकां तुज्या भावार्थान तुका बरी केली. केद्दे व्हडले पातकी जाणार शिकलेले आमी आसूं, देवाच्या पांया मुखार बाबा भयणीनो देवाची कृपा जावन आसा व्हड. जरी तर हे बायलेन हो परफ्यूम हाडलो आनी आख्खो रूम गोडेक हो डायनींग टेबल, इट वॉज फूल ऑफ फ्रेग्रन्स, बट द अरोमा वॉज हर ह्युमिलिटी. सगळ्यान व्हडटें जावन आसलें तिची ल्हानविकाय. पब्लिकली आपलीं पातकां बोगसणें मागताय वस्तरी. केद्दे व्हडले आमी मनीस आसूं आनी आमकां केन्नाय दिसतलें आमकां केन्नाच घडचें ना, जावचें ना. देवाशीं घडटा बाबा भयणीनो. आनी देव आमचीं काळजां मोवाळटा, बदलता आनी आमकां एक नवें जिवीत दिता. हें जिवीत आयज आमकां सगल्यांक फावो जावंक ह्या मिसांत देवाची कृपा आनी देवाचें बोगसणें मेळूंक मागुया. भेटोवणी वेळार आमी गायन घेवया C16 पेज 35. परमेश्वरा वरदाना सोमेस्तानी बेटोची. परमेश्वरा वरदाना सोमेस्तानी बेटोची. दुपाचो सोसो परमो domdomit sota sorgar. Teच bori amchi dana, Ishwara tuje mukar. Parmeshwara vardana somestani betochi. Parmeshwara vardana somestani betochi. म्हज्या बाबा भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवन. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा, दोयेन आमची मागणी आयक आनी आमची देणी मानून घे. आनी आमी जण एकल्यान तुज्या मनाक केल्ले भेटोवणेन समेस्तांचे सोडवणेक उपकार अशीं कर. हें आमी मागता
आमच्या सोम्या जेजूचे नवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य असो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थाय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा, सोर कड्यांनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण संबरमताव. जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जीवणपण परगोडटाव. थीर बरवाशान ताच्या मोहिमेवंत येण्याक अंतरेकताव. देखून आतां देवदूतांनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायताव. पोवीत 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवीत. तूं सगल्या पवित्रपणाची झोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्यानी सस्नी कोराराचें रगत, पातकाचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड परगोटुया. तुझ्या कुर्सा आनी पुनर्जीवन बरा वरवीं तुवें आमकां सोडून नी सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवांसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणांची काकलूत कोर. नातालिना गोन्साल्वीस ह्या आमच्या संपलेल्या भावाची काकलूत कोर. 3 वर्सां भरतात ह्या संवसाराक तो अंतरल्यार. नातालिना आमचे भयणीची काकलूत कोर. ताका आनी तिका आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक
तुजें पोरजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. आयज आपलो वाडदीस समारंभात रायन डिसिल्वा, पीटर फेर्नांडीस, डिकन स्नायटर, फॅबियोला फेर्नांडीस आपलो पयलो वाडदीस समारंभता, सानिता मार्कीस ह्या भाव भयणांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागतांव. तशेंच जीं कोण कसलेय पिडेक लागून कोश सोंसतात, हॉस्पिटलांनी आसात, तांकां बेगीनूच पेकोवणी फावो कर. आपणा पासत मागूंक लायला आल्विटो सांतियागो, ताकाय बेगीनूच पेकोवणी फावो कर म्हूण आमी मागतांव. अशें आंकवार मारिया देवाचे माय सांगाती, तिच्या पोती भाग्यवन जुजे, भाग्यवन धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू संगता, त्या जेजू ताय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनांक. आमेन. बाबार्थान मागल्यार देवा कडेन सगळें घडटा. आमची दारूण काळजां देव मोबाळटा. ह्या वेळार सगळें आमचें जिवीत आनी अदीक करून जांकां आमी भोगसूंक ना तांकां आमी ह्या वेळार देवा मुखार हाडून देवाची कृपा आमकां मागून घेवया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां थालणेंत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी बरवाशान अंतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतां म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचे दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या ससनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. हसत्या तोंडान मोगान एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेले संसाराचे पाप कटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप कटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप कटले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुड्यान रगत म्हजे वंक वेता, ती म्हजे जोडटी आनी खास साडीन सांग म्हणजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशें कुडीक भलायकी आनी ओकोड दिवन. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आमकां पयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड म्हाका ससण्याच्या जिवीत. क्रिस प्रसादा वेळार आमी गायन घेवया D46 पेज 74. Sancta, Sancta,
Zadlo salvar, zadlo salvar, turun taka subhamudar, turun taka subhamudar. Buda wiswas tujhe, buda wiswas sodas tujhe, amashenya gloria Jesu, ekatina dovar somo. Otmik komuniocat. म्हजे जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. हे वेळार तुजें भोवमडीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोशिलो कोडसरूंक कधीच म्हाका निर्म नाका. Amen. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. Embrace you as if you were already there and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, जेजूचे मांस आनी रगत आमी आतां घेतला. ह्या सर्गींच्या देण्याचो गूण आमच्या आत्म्यान तशें कुडींत आमी भोगीचो कर. अशें आमचें जिवीत न्हय, भोगो जेजूचें जिवीत आमचे भितर वाडत वचो. हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. उगडास कोत्ता. फाल्यां मॅरेज इन्स्ट्रक्शन्स आसतले. जी कोण काजार जाता डिसेंबर पासून तांकां, जानेवारीन जाता तांकां उपरांत आसतले. तर आतां ते डिसेंबर पासून जी कोण काजार जातात तांकां फाल्यां 9:30 वरांक शिबीर आसतलें. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी ईश्वर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सगल्यांक तुमकां बरो दीस आवडेता. तुकाय आवडेता. कोमिन्याव घेतना मातशें मांस सकयल काडचें. सारकें मांस तुमी घातला तें सकयल काडचें आनी उजव्या हातान तुमी कोमिन्याव घेवचो. दावात पोनाक दवरचो. शेवटाक आमी गायन घेवया F6 पेज 88. Jesus songi amka vijoy, levak din vas, levak karga. Jesus songi amka vijoy, Jesus por molami, sogle kore shibrot veta. Jesus dumbami, Dziwi i uklasta, Jezu to polmolami, zogle koren shibrot veta, Jezu to dumbami, nove dziwi i uklasta, devak din vas, devak karga. Jesus songi amka vijoy,